नारी शक्ती वंदना अशें म्हणून पळय सरकाराचो बोवाळ चल्ला तो अशें दिसता की खरीच बाय आतां नारी सामकी वयर वयरूच पावतली म्हणून. पण नारीचे जे जे त्रास बायले मनशाक आसा पळय ते कोण पयस करूंक शकना. सगळ्यान पयलीं रेप, म्हारगाय, भुरग्यांक जॉब ना, अश्यो जायत्यो गजाली आहा जाका लागून नारीक त्रास जाता. आतां सरकारान कितें केलां तुमकां खबर आहा की बायलेंक आमी सिलिंडर म्हारग केला, भुरग्यांक तेंचे आमी जॉब दिना, सगळ्या वाटेन आमी त्रास करता, बायलांक चेडवांक बिडवांक रेप जाता आनी आमी क्रायम दिसान दीस वाडलेलो आसा, बायलां सगळीं चाळावली आसा, जाल्यार कितें करचें म्हणून तेणें नारी शक्ती वंदना हाडली. आनी तेंच्यो त्यो बायलो पळय आहा त्यो सामकी नारी शक्ती जाल्यो, तांकां सगळ्यांक जालें. तुमकां सगळ्यान पयलीं एक सांगता, आमची सुषमा स्वराज आसली, खंय आसा खबर ना. सास भी कभी बहू आसली, खंय आसा खबर ना. दुसरी आतां आमची दिल्लीची चीफ मिनिस्टर खंय आसा खबर ना. म्हणजे बायलांक फुडें तर काडटा मागीर अशें खंय तरी ताका गुड्ड्याक मारता की तेंच्यांनी आवाज काडप न्ही, उलोवप न्ही, कोणा कडेन खंयच हें करप न्ही. बायलांक जाता तितलें पांयां पोंदां दवरपाचें. पण बायलां बद्दल बरें बरें उलयतना आमचे तुमी पळया बायलांक लागून यशोदामणी काडले, बेटी बचाव बेटी पढाव काडले, आतां ही सिंदूर काडले, मागीर आमचे आतां नारी शक्ती वंदना. सगळी नारी शक्ती वंदना बिंदना तुमी म्हणटा, बायलांक लागून इतलो आदर आहा म्हणून दाखयता. खंय आसता काय हे सगळे लोक? आनी जेंच्या ती बायलां पळय तांकां लागून उडयो मारीत भोंवता, ती बी जेन्ना बायलांचेर अत्याचार जाता खंय आसता? खंय आसता काय म्हणटा. इतले अत्याचार जाता, डॉमेस्टीक वायलन्साची केस इतल्यो कोर्टान आसा, त्या बायलेक न्याय मेळना. फक्त डेट पे डेट वयता, फुडें वयता, तो कसो तरी करून बायलेक कितें मनान जाय तें बसोन कॉम्प्रोमायज करून ते केस फुडें व्हरता. तसलेंय बी कांय करिना. ना बायलांचेर अत्याचार जाता तोय करना. वुमन कमिशना तोंड धांपून पडल्या, वुमन कमिशनाचेर ना. CWC ती त्यान फोडली, तांकां खंय कोणाचें पळोवन वचूंक ना. फक्त पद मेळ्ळें की ते आमी खुर्चेर बसली, सरकाराच्या नांवान बरें बरें दवंडी पेटले की तांकां दिसता आमी खूब नारी शक्ती वंदना केली म्हणून. आमची आतां बंगालची आमची कलकत्ताची कोण ती ममता बॅनर्जी, हिका खरें म्हणजे जाल्यार आरक्षणाची गरज ना. तिच्या वांगडा जाय ते तिका आमी पळयलां. ती जेन्ना काँग्रेसीन आसली आनी यूथ प्रेजिडेंट आसलेली आनी स्पोर्टाची मिनिस्टर आसलेली, तेन्ना आमच्या वास्कोन येवन न्ही ते आमच्या तिलक मैदानाच्या ग्रावंडाचेर न्हू तिच्या हातीन संजय बांदेकर बी आसलो, तिच्या हातीन उद्घाटन जालें. हांव तेन्नाच्यान तिका वळखता. तिका ती आपल्या वांगडा जर बरी बरी बायलां भाशण बिशण दिवपाक जर बरी आसा न्हू, ती सोमती ताका MP MLA करूंक सोदता. अशी आसा ती. अशें आसूंक जाय. फक्त तुमचो वापर केलो आनी मागीर त्या बायलांक गुड्ड्याक मारले अशें जावपाक जायना. आतां कितल्योश्यो बायलो तेंच्यो पळयना, आमची सास बी कभी बहू ती स्मृतीबाई आमचे खंय गेला खबर सुद्दां ना. ही दिल्लीची आमची चीफ मिनिस्टर खंय गेला खबर सुद्दां ना. अशें कितल्यो तरी बायलो तेंच्यो खंय गेल्या म्हणून खबर ना. आतां ते ममता बॅनर्जी हरोवपाक लागून कशे कशे खंयचे खंयचे चीफ मिनिस्टर थंय वचोन पडल्यात, रावल्यात आनी कितें करून आमी तिका हरयतले म्हणटा. आनी थंयसरले जे कलकत्ताचे जे प्रॉब्लेम आसा आमी सॉल्व करतले म्हटल्यार, अरे इंडिया भर तुमचे कडेन प्रॉब्लेम आसा. तुमचे 5, 7 का 8 स्टेटीन तुमचे चीफ मिनिस्टर आहा, खंय बरें चल्ला? सगळ्यांचे पाडूच पडो. आमच्या गोंयान पळय तुमचो एक कॉन्सुलराचो चेडवांक सगळ्यांक दलालगिरी करून तांकां खंय खंय भाड्याक घातली. आपूण खाल्लो तो खाल्लो, लोकांच्याय फुड्यान वागांच्याय फुड्यान घातलो, ब्लॅकमेल केलो. आमची ही सिद्धी नायक ती काय तुमी हें केलें. दुसरे 19 चेडवां ज्यो क्रिकेट असोसिएशनाचे आसलेल्यो तांकां बरबाद केले ते कोचान, ते तुमकां पडोंक ना. क्रायम दिसान दीस वाडत आसा ते तुमकां पडोंक ना. 3 सिलिंडर बायलांक लागून दिताले म्हटलेले ते तुमकां पडोंक ना. तुमकां आतां इलेक्शनाची घाई, कॉन्सुलराचें इलेक्शन दवरला आनी आमचे आपले इलेक्शन फुडें काडला. म्हणजे तांकां हुस्को आमी जिखोन येवपाक जाय. जे आमकां लागून वावरतले तांकां आमी टिकेट दितले असो हेंचो नारा आसा. हे नारी शक्ती वंदना म्हणून हेंच्यांनी जे बायलांक लागून फटिंगपणां जी केल्या पळय न्हू, हेंचे कडेन
ना हेंका खंयच्याच बायलेक सपोर्ट करपाक जाय, ना खंयच्या चेडवांक हेंका सपोर्ट करपाक जाय. हे फक्त आसा ते देखावे आनी हेंका कितेंच कर. जर हेंका तशें आसलेले, ज्या जाग्यार बायलां रावता तांकां नाका नाका उलोवपाक वयचें नासलेले. कलकत्ताच पळया, केरला पळया, जळामळा हेंच्यांनी कशें केले ते. अशें करून हेंच्यांनी सगळ्या वाटेन बायलेचो अपमानूच तितलो केला. आनी आतां नांव मात्र केदें व्हडलें, नारी शक्ती वंदना. बायलांनी भुलचें न्हू, हेंच्या हेका वंदनांक पंदनांक हेंच्यांनी भुलचें न्हू. वेगळीच सावधान जायात. हे सरकार दुसऱ्यांक बायलांक पयलीं काबार करतात. बायलांक काबार करून पण नांवां मात्र व्हडलीं व्हडलीं दितात आनी बायलांक सकयल जमणेर उडोवन तिका सगळें वेवस्थीत आपल्याक जाय तें साध्य करून घेता आनी शेवटी तो मी नवेच म्हणून मोकळे बी जाता. देव बरें करूं.